ज्या पक्षान गोमंतक भुंयेवयल्या दर एका घराघरान विकासाची गंगा व्हांवोवपाची कामां केल्यात त्या पक्षाचेर म्हळ्यार भाजपा पक्षार आरोप करपाचो हक्क भ्रष्टाचारी काँग्रेस पक्षाक ना अशें मत बुधवारा ताळगांव भाजपा मंडळाचे अध्यक्ष दत्तप्रसाद नायक हांणी उक्तायलां. भाजपान फाटल्या 4.5 वर्सां खुबशी उदरगतीची कामां केल्यात, देखून काँग्रेसीन अशी कसलीं आरोपपत्रां केली म्हूण जनतेचेर हाचो कांयच परिणाम जावचो ना अशें तांणी मुखार म्हळां. आरडीएक्स खातीर ताळगांवच्यान गौतम शिरोडकार. काँग्रेस प्रेसिडेंटान आनी ताच्या कांय आमदारांनी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलें आनी कितें चार्जशीट म्हणून कितें तरी रिलीज केली. दिसून येता की हे सामके तकलेन सुटिल्ले आहा. They have completely lost it. तांच्या सगळे तांची जी टीम आहा 9 जाणांची सुद्दां आमी म्हणूंक शकना आतां, म्हाका दिसता 8 जाणांची, सगळे खुबशे जाण भितर टेंटेड आहा आनी they have absolutely no moral right आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या गव्हर्मेंटाचेर कितें एलिगेशन्स करपाक. खुबशीं भितर आतां तांच्यांनी कितें कितें उलयलें आहा, फेल टू क्रिएट जॉब्स म्हणून जे ते म्हणटा. I think सगळ्या गोंयकारांक खबर आहा our government has created enough jobs. I would not say sufficient jobs, but खुबशे जॉब्स क्रिएट जाल्ले आसा. People of South Goa only तुमी पळयलां आसतलें, तांकां they have got very good business opportunity. जेन्ना थंय डिफेन्स एक्सपो जालो, आतां ब्रिक्स जाले आनी आमचें गोंय आख्ख्या वर्ल्ड मॅपाचेर आज आयिल्लें आसा. This is only possible because of our BJP government at state and centre. So हे कितें उलोवंक सोदता ते तेच जाणा. दुसरें ते म्हणटा की इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशनाचेर ते उलयता. Inflation is a concern for the common man today and our government is taking necessary steps to see that it is under control and we will definitely see the results in the coming few months. कांय गोष्टी आसता ज्यो एका दिसान एका म्हयन्यान जायना, म्हणल्यार खुबशे स्टेप्स सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे आनी आमचे स्टेट गव्हर्मेंटाचे घेवप जाल्ल्या ताचो रिजल्ट डेफिनेटली लोकांक दिसपाक लागतलो. दुसरो आनी एक ते उलयले की मेस ऑन MOI. हे कितें तो सांगूंक सोदता तें म्हाका समजना. Mess on MOI, I think MOI decision is one of the best decisions. आज आमचो स्टँड सामको क्लियर आसा. We are not at all messy about our stand. We have not bothered about vote bank politics. Congress is the ones who are doing vote bank politics. काँग्रेसीन ह्या सगळ्या विशयाचेर म्हाका दिसता आपलो टायम वेस्ट करचो न्ही. तांच्यांनी हो टायम आपले 40 उमेदवार सोदपाक चड दिलो जाल्यार तांचें बरें जातलें. भारतीय जनता पार्टीचो गव्हर्मेंट कितें हें सगळ्या लोकांक खबर आसा.